नमस्कार येवकार तुमका। हाली खूप दीस जाले आमी पासयेक पावूना। खूप दीस जाले राजकारण्यांच्यो मुलाखती घेवन आनी वेगवेगळ्या विशयांच्यो मुलाखती घेवन तुमच्या मुखार येता, पुणून पासयेक वचपाचो योग येवना। कारणूय तशें आशिल्लें की जे तरेन राजकारण चल्लां आनी जे तरेन विशय चल्ला ते विशय सोंपना। सो फायनली आमी पासय करपाक येयल्ले आसा आनी एका विशयाचेर पासय, जो विशय घडये गोंयांत तितलो म्हत्वाचो ना, पूण भारतांत आनी खास करून उत्तर भारतांत ताजें खूब म्हत्व आसा, तो म्हणजे रावण दहन। दसऱ्या दिसा रावणाक मारता आनी दसरो मनयता अशी प्रथा आसा, पूण गोंयांत ह्या दिसांनी रावणा परस नरकासुराची चड तयारी करता। कारण जशी जशी दिवाळी लागीं पावता तसो नरकासुराचें म्हत्व आमकां चड याद येता आनी नरकासुराची प्रतिमा तयार करपाचें काम सुरू आसता। पूण एक मनीस आसा जो एकटोच गोंयांतली सगळ्यांत व्हडली रावणाची मुर्ती तयार करता, तो मडगांव। तुमी जर मडगांव रावपी आसत किंवा अरावंड रावपी आसत जाल्यार बड्ड्या दसऱ्याच्या आदले दिसा तुमकां एक महाकाय असो स्टॅच्यू पळोवपाक मेळटलो, प्रतिमा पळोवपाक मेळटली आनी जी नंतर जळयता आनी दसरो मनयता असो एक मनीस ताका मेळपाक येयल्ले आसा। सिंगल हँडेडली संपूर्ण रावण करपी मनीस। आमी आयिल्ले आसा मडगांवच्या कोमान आनी हांगा हो रावण जाता आनी हांगच्यान रावण व्हरता बड्डे, आनी आमी मेळटले जो मनीस हो रावण करता आनी जाणें वर्सान वर्स परंपरा दवरली आसा ते म्हणजे मनोहर मांद्रेकर। देव बरें करूं। तुमी बिजी आसा, उरला दिसता खूब काम ना, ऑलमोस्ट चाललें आसा। 80% उमा जाल्लें आसा, 80% उरला। ओके, तुका आतां चॉयस दिलो रावण आनी नरकासूर भितर, कोणा चूज करतलो? रावण म्हटल्यार आमची तेंची दुसरी कमिटी आहा पळय, तेंची ती संस्कृती दवरपाक सोदता ते। म्हटल्यार ऑल गोवा एकूच रावण आसा सद्या मडगांव, एकूच रावण। हय, आनी खंयच रावण तुका दिसपाना केल्लो। ती संस्कृती चालू दवरपाक अशें म्हण ऑल गोवा एकूच रावणाची प्रतिमा आसा, नाल्यार लोक आनी एकूच रावण आनी कोणी धरीत आनी मडगांव म्हणटले। ओके, रावणाची प्रतिमा आसा। ते कितें म्हणटा, ती संस्कृती आमी बंद उडोवची न्हू, ती चालूच दवरपाक जाय आमकां। मग आतां हेज्या कारणा खातीर चालू दवरपाक म्हटल्यार संस्कृती आतां आमी दवरपाक सोदता, पूण कशी जी आतां फंक्शन बीन केल्यार लोक कांय येयना। आतां अशी समज प्रतिमा बी करून थंय लासयता, सगळें रामायण बीन करून हें करता, तेन्ना रामलीला बी करता। हय, रामलीला बीन करता, बड्डे आसता। बड्ड्या हय, बड्ड्या मल्टीपर्पज ग्रावंडाचेर ग्रावंड आसा पळय, मल्टीपर्पज ग्रावंड, तेज्या सायडीन ती सगळी प्रतिमा थंय दवरता। आमी पळोवया पयलीं। हय, पळया पळया ही रावणा छाती। म्हाजी सायज पळयत जाल्यार म्हाजे परस व्हड आसा मरे रावणा छाती न्ही? हय न्ही? हय हय। कितली फुटाची आसतली टोटल? ही 9 फूट सुमार आहा ही न्ही रावण कंप्लीट रावण 27-28 फूट येता। 27 फुटाचो। आनी फुडें अरे बापरे, रावणाले चप्पल सायजीचे कितले सायज? ह्यो तूं दाखय आमकां, तूं जाय, तुज्या शिवाय जायना। रावणाले चप्पल न्ही? हय बापरे, हें आसा 2.5 फूट सुमार आहा। आनी बापरे, धडच्या फुडची कमरे म्हणसर हांगा। हय बापरे, हेजे अर्दे धड ते आतां। अर्दे धड? हय। आनी हे तयार करता आनी मागीर हांगच्यान बड्डे व्हरता? हय, हांगासरल्यान बड्डे करता आनी फिटींग करपाचें मागीर। आनी थंय फिट करता? हय, फिटींग करपाचो। ओके, आनी सुरवात मातशी हें सांग पळोवया, इतिहास जाणा जावन आमी करपाक लागल्यार 2005तल्यान स्टार्ट केला। थंय पयलीं करताले? पयलीं चालू आसली, पूण तो कमान मनोज म्हूण आहा न्हू, तो करतालो पयलीं। मागीर तेज्या उपरांत तेजे कडेन जायना म्हूण तो मागीर आमचे कडेन दिलो तेणी करपाक। 2005तल्यान? हय, 5तल्यान मागीर हांवें करपाक स्टार्ट केलो तो। आनी तूं 2005 ते आज फाटल्या वर्सा म्हणसर केला? आतां सुद्दां सारको केला आमी। एकटोच करता तूं? एकटो करता म्हळ्यार बाकीचे साथीदार आसता मागीर सगळे। अशें कामाक बी सगळे जाय पडटा। मेन कारागीर? मेन सगळें करपाक हांव आसता। आनी दर वर्सा सेम रावण? हय, सेम रावण आसता दर वर्सा। काय असो मातसो चेंज बी? चेंज म्हटल्यार मातशे चेंजीस आसता, बॉडी चेंजीस आसता मातशे, चड न्हू। चड एप्स, एक एप्स बीन तशे चेंजीस आसता सगळे। एप्स आमगेले भांगार बीन घालता न्हू, ते सगळे चेंज करता। दोतोर बी मात सेम? दोतोर बीन चेंज करता सगळे।
अजय हे एक्चुअली खूप दोतोर म्हळ्यार हे अजय दोतोर न्ही दिसता म्हाका जाल्यार न्ही इफ आय एम नॉट रॉंग. हो हे सॅटिनाचो हरशीं फूल सॅटीन म्हटल्यार तेका एक दोन पेजां वयता सारकी. फोलींचे करिना. ना फोलीचे करना, दोतार हेजेत करता. हे जळपाक जळटना बी हय ते जळयता मागीर. सगळेच जळोवप. हय फूल जळयत तो दोतोरा सकट. हय सगळें जळयता, कांयच दवरिना. कांयच दवरना. पूण भितर सांगाडो आसतलो. हय सांगाडो आसता फक्त तितलोच उरता. स्ट्रक्चर फक्त करता. कित्याक आतां मेन म्हटल्यार कोणे मेळना करतलो म्हटल्यार. पयलीं ते कोण्याचे चलताले करपाक, पूण आतां कोणेच जायना. करतले कितें, त्या खातीर आमी तो मागीर स्ट्रक्चरूच करपाचें हें केलें, प्लॅनिंग आनी स्ट्रक्चर केलो. तुज्या हातान जेन्ना सगळ्यान पयलीं पडलो हय तेन्ना मातसो नर्वस जालो, येदो मोठो कसो करप काय म्हणून? ना नर्वस म्हटल्यार कितें आसा, आमी नरकासूर करतात न्हू. नरकासूर आमचें चालूच आसता. नरकासूर हांव ल्हान आसतनाच करपाक लागलो. तेन्नाच्यान नरकासूर आसता. म्हणून रावण म्हटल्यार 15-20 दीस पयलीं येता न्हू, म्हूण तो पयलीं करता. कितले आयले आतां? नरकासूर करपाक 30 तू सुद्दां आयल्या जाता, तशें कांय ना. तू तो भाव मागेलो. तुमी एक फॅमिलीच मेळून करता, भाव भाव मेळून करता. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव साईनाथ मांद्रेकर. साईनाथ मांद्रेकर. ओके ओके. हा सो 30 वर्सां जाली. नरकासूर करपाक गेल्यार 30-35 वर्सां मायज जातली. कित्याक आमी ल्हान आसतनाच करतालो. हय. आनी रावण 2005 पासून करता. रावणाक एक 10 तोंडां, नरकासूर 1 तोंड. हे सोडून आनी कितें फरक आसा रावण आनी नरकासुरान? रावण नरकासूर म्हटल्यार कितें आहा, रावण तुका मुवमेंट कांय करना आमी मेन म्हटल्यार. नरकासुराक मुवमेंट लागता. स्टॅच्यू. हय स्टॅच्यू न्हू तो फक्त. हय असो उबो रावता बाण घेवन. हय. नरकासूर मातसो डिफिकल्ट. नरकासूर मुवींग आसता न्हू फूल. नरकासुरा सगळें मुवींग सिस्टम आसता. मुवींग आसता, फुट्टा हात पाय. हय सगळें हालता, हात पाय कुडके येता. तुम्ही पार्टिसिपेट करता हातून? नरकासूर तातून नाव कितें क्लबाचें तुमचें? आमचें ओमकार हौशी मंडळ. ओमकार हौशी मंडळ. पोरू बी आशिल्ले आसता? हय आसले. पोरू कितें केल्ले तुमी? नरकासुराची हें पडटाले, धड पडटाले. ते हय हय. नरकासुराची छाती उडयल्ली आसा. पयलीं गोमटी पळयल्ली आमी. हे मातशे आंकडे वेगळे अशे छाती उडयल्ली आसा. वेगळेशें सादरीकरण केल्लें आसा. ओमकार हौशी मंडळ खोंबा मडगांव. रावणाचे करतलो म्हटल्यार तुका कितले दीस लागता हें करपाक? एक्चुली आमकां आतां हांवें स्ट्रक्चर केला न्हू, म्हणून म्हाका एक 20-25 दीस लागता तेका करपाक. 20-25 दीस हय करपा खातीर. तुज्या हातून या वर्कशॉपान गेले आतां तुमी आमच्या बरोबर. यो हे ते गेले बाण आनी नरकासूर एक दाखय कितें कितें. पांयाचे कडे वो बाण, धनुष्य. धनुष्य बाण हातीन उरतलो ते वयर सकयल असो उरतलो. जॉयंट मारतले. आनी हो बाण. वय बाण केतो जालो रे न्ही. हय वो हातीन गेल्या. आनी हे पांयाचे कडे ताजे. हय हे कित्याचे केल्या? हो धनुष्य. हो धनुष्य. हे एकठांय करून धनुष्य घातले. आनी हे कित्याचे केल्या? हे हेजे पायपाचे केल्या ते रावंड. प्लास्टीक पायप आसता न्हू फोल्डेबल ताजे. हय. आनी आतां ह्या फावटी कितें हातीन आसतले रावणाच्या? रावणाच्या हातीन बाण आनी धनुष्यच आसता. धनुष्य आनी बाण. धनुष्यच आसता. तो रामलीला करता न्हू. राम जेन्ना युद्ध करता तेन्ना मागीर ते बाण मारता न्ही. थंय रामलीला चालू आसता. रामलीला जाली म्हणटूक मागीर रावणा मारच्या टायमार ते बाण सोडटा. फोग बीन खूब घालता. फोग बी भितर फोग आसता. मागीर तेंचे आनीक स्पेशल कमिटीचे तेंगेले हें आसता. फोग आसता सेपरेट जोडपाक. फायर वर्क्स तेंगेले आसता. ते आतां बाण सोडटा पळय न्ही. हय तो एक कितें थंयच्यान वायर ओडटा. ना वायर अशें ना. ते रामलीला जाले न्हू मागीर कृष्ण हो राम देंवन येता सकयल आनी डायरेक्ट मागीर हेजेर बाण मारता. असो लागचे लागीं. हय लागींच्या लागीं थंयसर फुड्यान रावन. टेंशन मरे मागीर फाटी सरप. हय मागीर फाटी सरप. एकदम तुका बॉम्ब जायना. एकदां जळपाक लागलो न्हू बॉम्ब भितर घातलेले आसता न्हू मागीर जळोन बीन तुका ढाम ढाम करून मागीर ते सगळे. बॉम्बूय तूच घालून दिता? ना तो तेंचे कारवारच्यान मनीस येता बॉम्ब घालपाक. तेका आनी स्पेशल मनीस आसता? ते स्पेशल मनीस घालपाक बॉम्ब. म्हणजे कितलो आवाज जावपा जाय सारको सगळे बॉम्ब ते स्पेशल करून हाडटा बॉम्ब.
तो स्पेशल करून हाडटा आनी मागीर सगळ्या तोंडांनी बी सगळ्या आंगाक बॉडीक सगळ्या फूल बॉम्बांनी घालता. ही तेजे मुकुट 10 मुकुटां न्हू ती, हें व्हडलें हेजें मुकुट, ही धाकली. हा, प्रत्येक तोंडाक एक मुकुट करचे एक पडले. मुकुट. नरकासुराक तरी एक तोंड, हाका 10 तोंडां करची पडली. मेन तोंड आसा तेच व्हडलें आसा. पूण मेन तोंडा भशेनूच बाकीची 9 तोंडां हय दाखोवची सेम पडली. जावची पडटा. ओके, ती सेम आसता आमगे सगळी. सारकी. सो भितर तोंडां पळय आयिल्ले रे आमी एक्चुअली ते वटेनूच घुसून. पळय ही अजून रेडी जावपाची आहा मुकुटां. सो हे वर्कशॉप तुजे हय हें वर्कशॉप. हांगा सगळे घडटा. हय हांगा हे मेन तोंड. हें मेन तोंड. काय ते मुकुट बीन येतलें, कानातली बीन. कानातली म्हळ्यार लास्ट दोनी आनी कानातली येतली लास्ट हेका. कानून ना ताका. ना हेका जॉयंट येता न्हू सगळीं तोंडां. लास्ट लास्ट तोंड आसता पळय तेंकाच कान आसता. लास्ट म्हणजे हेवटेंतल्या दावे वटेन तेवटेंतल्या उजव्या वटेन. ओके, हे सगळे टेक्निकलिटी खबर आसपा जाय न्ही. हय ओके, हे सगळ्यान व्हडलें. हय हें व्हडलें आनी ती बारीक मागीर मुकुट घालता आनी व्हडलें जातलें तें. हा, आनी ती बारीक. हय ती ही बारीक अशी सगळी. आनी हे हात तेजे. हे हात केले हय, ते दोनी हात. हाचे. तेका मागीर ती फितां बीन येता बाजूबन. हांगा फितां येतली हातीक, हा. हांगा येतली. सो ताका एक हांगा फिता हय येतली. फितां येतली गोल्डन. आनी तें करपा लागले तुमी हय ऑलरेडी. फितां बीन करपाक केल्या ऑलरेडी. ते डिझायन्स उरल्या पळय, डिझायन्स दसयल्या. ओके, चल भितर गेले आतां मरे भितर. हय पळय घे चल. सो आतां हे तोंडां जाली की नंतर बारीक बारीक दागिने बी करचे पडटले तुमकां. हे पळय हे आमी आतां हे करून दवरल्या. हे पळय हे जीग बीन घालून दवरल्या. हे डिझायन्स मारपाक वयल्यान. हा पळय हे बीन घातले आमी. हे डिझायन्स मारतले वयल्यान. हा, म्हटल्यार सगळे वयल्यान गोल्डनाचे तेका हे येतले. कलर्स बी तूच सिलेक्ट करता. हय कलर्स बीन हांवूच सिलेक्ट करता. ओके, सगळे डिझायन्स बीन सगळे हांवूच करता सिलेक्ट. डिझायन बी. हय सो आतां जेन्ना हांगच्यान रावण व्हरता तूं बड्ड्या हय आनी जळयता थंयच्यान कांय जाडिना, एक सांगाडो घेवन येता. हय सांगाडोच घेवन येता. आनी हे बाकीच्यो सगळ्यो गजाली नव्यो करच्यो हय पडटा. सगळ्यो नेव्यो करच्यो पडटा. कांयच रिपीट ना. ना ना 100% न्यू. हय नेव करच्यो पडटा. पूण आतां हे रावण करता आसतना पयलीं इमेजीन करता तूं आपूण कितें करतलो काय एक एक करून मागे चिंतता की आतां बरें दिसतलें. कितें जाता करता करता आयडिया येता. हां, आतां एक डिझायन्स कापतलो हांव, तेजेर लायले मागीर तेजेर आयडिया घेवप. असो पळोवन बीन कांय करपाक वचना. तूं पयलीं काडटा बी स्केच. स्केच बीन कांय काडना, डायरेक्ट. ना काय काडना. ना कांय काडना, डायरेक्ट डिझायन्स. डायरेक्ट डिझायन. डायरेक्ट मार्कर घेवपा आनी डायरेक्ट डिझायन्स मारपाचे. हां, एक डिझायन मारल्यार कळटा न्हू बाबा, आयडिया येता. जाता म्हणून. हय रोखडें जाता म्हणून. सो हांगच्यान मागीर तूं कसो व्हरता. हांगासरल्यान आमची भायर हें आहा चेसी आहा. हां, ती चेसीक मागीर ते एक जीप बीन कितें बांदली न्हू फुडें टोशन लायलो आनी ते जीप गाडयेर घेवन वचपाचें. आतां एक हे आसता कलाकार आसता पळय, तेन्ना कलाकाराक खंयची आपूण हें करता कलाकृती करता तेन्ना अशें दिसता की बाबा ती एक काळजा लागची आसता. कळ्ळें, छाप करून जळयत तेन्ना वायट दिसता मातशें. वायट अशें दिसना, कित्याक ऑलरेडी आमी तें करून करून आमकां खबर आहा न्हू करपाचें. कित्याक म्हाजें एकदां स्टार्ट केलें म्हणून आमी परतून आमकां वर्सान जळयलें म्हणून कांय प्रॉब्लम जायना. तकलेन घातलेलें जळोवपाचो म्हणून तकलेन घातलेलें आसता. हय, ताजे खातीर. हय आनी तूं आपूण स्वता रावता पूण ते दिसा थंय. हय त्या दिसा हांव एकदां कितें करता, फिटींग करता न्हू, मागीर फिटींग केलें म्हणून हांव येता थंयसर. मागीर तें फंक्शन बीन सगळें जाता. हां, मागीर हांव फंक्शनाक पळोवपाक वयता. मागीर लास्टाक मागीर तो थंड जालो न्हू जळोवन, मागीर तो सांगाडो आमी घेवन येता रिटर्न. सो जळयत तेन्ना तूं उबो नासता थंय. जळयतना आसता आमी उबो थंयसर. लास्ट आमी मागीर सगळे लोळिल्ले आसता न्हू, मागीर कपडे बी घालून वयता. अच्छा, फ्रेश रामलीला बी पळोवपाक. हय रामलीला बी पळोवपाक. सो ह्या वर्सा आमी 7:30 8 गेले जाल्यार मेळटलें आमकां पळोवपाक. णव जळयत तेन्ना जळयत तेन्ना. फंक्शन तेंगेले संग बीन अशें स्टार्ट जाता 5:30 संग सुमार. ओके, हय रामलीला बीन थंय
सुमार 7 ते 10 हजार लोक असता काय पळोवपाक? खूब जाण आसता, ग्रावंड भरलेलो आसता. फूल ग्राउंड. फक्त प्रॉब्लेम केन्ना येता, पावस बीन येता न्हू तेन्ना मातसो लोक कमी आसता. पण पावसान लोक भायर सरपाक सोदना न्हू. ह्या वर्सा कितें भविष्य म्हणटा तूं पावसाचें? पावसाचें सद्या येवपाचें कांय वातावरण ना, सांगपाक जायना. कित्याक आतां नवरात्री आहा न्हू, नवरात्री येतात पावस. तो येता. हय. तुका टेन्शन येता पूण तेन्ना पावस तेन्ना आमी एकदां फिटींग करीसर हां पावस येयलो जाल्यार प्रॉब्लम जाता फिटींग करपाक. हे सगळो भिजता न्हू तो. मागीर कितें करपाचें? आनी मागीर आनी कांय चान्स ना. मागीर एकदां फिटींग केलो न्हू मागीर टेन्शन ना. हां कित्याक पूण हेका आतां उदक लागलें जाल्यार हें जावचें ना? ना, तो ऑयल पेंट न्हू तेका. हां ऑयल पेंट तेका तें काय जायना. फक्त भिजता म्हणल्यार खूब टायम वयता फाटल्यातल्यान. हां फुडल्यान कांय भिजना. आनी एकदां आडवो आसतना भिजात न्हू जाल्यार लोड येता. मागीर पुडये बीन उबो आसलो जाल्यार टेन्शन. उबो आसल्यार टेन्शन ना. जेन्ना तो आमी लोड येता भिजतकूच तेन्ना उबारता तेन्ना तेका लोड येता खूब. मदीं फूल पुडये बीन भिजता न्हू, सगळें भिजता, लोड येता उदकाचो. डबलीन वेट जाता दिसता. मागीर तेका हातून एब्जॉर्ब करून घेता. एब्जॉर्व करून घेता, फाटली सायड एब्जॉर्व करता आनी फाटल्यान आमी पेंट मारना तेका. अशें जाला केन्ना अनुभव की? अनुभव म्हटल्यार कितें आहा, पावस येयला आमी ताडपत्री धांपून दवरल्या, पावस तो उबो केला. अच्छा हय ती ताडपत्री घेवन वचचो पडलें तुका? ताडपत्री घेवन वयची पडटा. आनी हांगच्यान व्हरता, हांगच्या आतां कोमांतल्यान बोड्ड्या व्हरता म्हळ्यार तुका बरें लांब आसता. मागीर लांब म्हटल्यार आमची चेसी सगळें आतां सामान मातादोराची चेसी आहा बेश्टी. हां ती तेजें सगळें स्ट्रक्चर बी सगळें घातलें काय ना. मागीर तेका एक टोशन लायलो आनी गाडयेक ओडून येयली. तुका कशें दिसता की गोंयान एकमेव जो रावण जाता पळय तो रावण आपूण करता? मातशें प्रावड फील जाता. कित्याक एकूच सगळो गोंयान एकूच फूल जाता न्हू. हां त्या खातीर मातशें प्रावड फील आसता. तुका लोक वळखता बी हो मनीस तो रावण हांव करता कोणाक म्हणून? अशें म्हागेलें हांव केन्ना सांगपा वचना. आतां कळ्ळें लोकांक. आतां कळटलें लोकांक. आतां आमी सांगता. इतले वर्सां आमी कोणाक सांगिनासले. सो ह्या वर्सा फाटल्या वर्सा प्रमाणेच हय भांगर शिंगर रेडी जालें सगळें? रेडी जाल्लें आहा. फक्त आतां फिटींग करपाचें उरलां. आनी फाल्यां तुमी फाल्यां म्हणल्यार फाल्यां फूल फिटींग करतलो. म्हणल्यार भांगार बीन लायतलो सगळें. आतां आमी शूट करता तेन्ना शुक्रार आसा, डेटिंग करुया ना. लोक म्हणटले फाल्यां म्हण केन्ना पळयता ते दिसा. ना आमी फिटींग करतलो सांग तुका. आनी आमी भांगार बीन लायतलो पळय. शेनवार म्हणसर फिटींग. हय शेनवार म्हणल्यार आयतार तुका फूल पळोवपाक मेळटा फिटींग केल्लो. हां आयताराला आमकां आनी बरो पळोवपाक मेळटा. आयतारा तुमी पासय उदक मारली तुका सगळें भांगार बीन लायल्लें दिसतलें. हां फक्त कितें हांव फिटींग करपाना. तोंडां लगेच लायिल्लीं आसतलीं 10ची 10. हां ह्या सायडीन 5 आसता, ह्या सायडीन 4 आसता. हां आनी ते सेपरेट मागीर ते आमी थंयच फिटींग करता. थंय व्हरून पूण सगळें फ्रेमींग बीन फिटींग करून दवरलेलें आसता. आनी कितें आमकां नरकासूय करपा जाय न्हू म्हणून तो हांव चड फास्ट करता सारको. हो सोपून मागीर नरकासूरा हात घालपाक. आतां मदीं म्हाका टायम मेळटा सो नरकासूरा हात घालतलो. हो पळय तो तसो पडलेलो आसा म्हण तो ना, तो दुसरो करपाचो. तें तोंड बीन आमगे दुसरें करपाक चेंज करपाक जाय. रिवील करचो ना, तूं सांगपा ना. ना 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 आमकां सांगपा ना कारण सगळ्यांक कळटलें कितें करता म्हणून. तें ट्रिक सीन बी आसा? काडलेलें आसा. हय ना ह्या फावटी कसो करतलो बी काय ना, सांगचो ना. सांगचो ना म्हणल्यार कितें आमी कटींग कसो आहा तें सांगपा येना. हां मनशाचो कसोय पीस कटींग करपाक शकता आमी. पूण ते आतां फाटल्या फावटी धड उडयल्ले तुमी अशें करून. आदर फाटल्या फावटी हें फूल चेस्टूच वयर उबारताले. हय कट जावन आख्खे चेस्ट तो असो बांड मारतालो आनी चेस्ट वयर उबारताले. ह्या फावटी एक टायम आमी सगळो नरकासूर फूल कंप्लीट सकयल उडयल्लो आहा कुडक्यान कुडके करून. हां फूल. हय फूल. आनी मागीर परत एकठांय जावन फुडले धड पांय बीन सगळे सकयल कांयच ना. अरे वा. सगळे कटींग करून अशें कुडके करून. आमी सगळे पीस केले ना कुडक्यान कुडके केले सारके. आतां आनी कांय सिस्टम दवरना कट करपाक. आतां आमकां चिंतचें पडटा बाबा आतां कितें करपाचें, नवीन कितें करूं काय नवीन कितें करपा तें. ह्या फावटी पळयतले ह्या फावटी आमी करता लायव्ह बी. सो जे आमचे पळयता ते आनी कितें आमी हायड्रोलीक बीन कांय घालनासतना मॅन्युअल मॅन्युअली हातीन हायड्रोलीक मागीर हे बीन बाकीचे हायड्रोलीक घेवन येता पळय तशें ना. आमी मॅन्युअल. हायड्रोलीक इजी पडटा. हायड्रोलीक इजी पडटा. आमी मॅन्युअल हातीन सगळें वयर सकयल काड सगळें मुवमेंट बी सगळें. आमी येता परत नरकासूरा. ओके कितें आमी हरशीं म्हणून लायव्ह करता.
नरकासूर कॉम्पिटिशना ओके मडगावची बी. ओके ओके आमचो निरेश बांदेकर म्हणून कॅमेरा फाटल्यानच जाता पळय ओके तो रातभर जागो उरता लाईव्ह करपाक. ओके तुमचोय केल्लो तुमचोय केल्लो दिसता न्ही रे. आमचं केला असतलो. पोरू हय फातोड्ड्या ग्राउंडाचेर हय हय आणि मडगाव दोन्ही कडेन. ह्या फावटी निरेजा पयल्या नरकासूर हात दाखोवपा लाय ताका. ओके सो ऑल सेट. पयली रावण नंतर नरकासूर. नरकासूर सामको फेस्टिव्ह मूड. हय मागीर दिवाळी जाली की परत बॅक टू वर्क. बॅक टू वर्क. हांगच्यान ह्या खाचींतल्यान तुमी भायर हय काडटा. ह्या खाचींतल्यान आमी हाडटा मागीर झाडां बी सगळीं मागीर हें करची पडटा ट्रीम करची पडटा. ट्रिमींग करची पडटा. आनी हांगा चेसी हाडून लायल्या. आमी थीम बीन करता जाल्यार नरकासुराक बीन पळय हो थीम करता हें बीन कितें हो मुमेंट फूल हो धाकलो उदक करता न्हू त्या नरकासुराक मुखार बीन कितें करता अशें तोंड बीन जाल्यार हो थीम तेगेलो म्हटल्यार हो सगळो मुवींग आहा सगळो हालता बीन. हय फूल हालता. आनी चेसी आमगे चेसीचेर घालून तुमी व्हरता. अर्दी चेसी हेजेर घालता हें फुडें पांयाचे हांगा घालता आनी बॉडी वयर घालता आडवी आनी तोंड बीन मागीर सायडीन दवरता हात बीन सगळे. आनी ही वर्सान एकदांच भायर सरता. हय वर्सान एकदांच भायर सरता नरकासुराक आनी रावणाक. दोनदा. हय दोनदा. रावण घालून व्हरता आनी नरकासूर घालून व्हरता ना. हय हें फिटींग करता आमी. हां हें काडटा वयलें. हां हें आतां हो रावणा खातीर घातला स्ट्रक्चर हो कटींग आहा केल्लो. पयलीं पीस काडटा मागीर हाजेर मागीर हो तो स्ट्रक्चर घालता नरकासुराक. ही ओडप एका इंजीन बी काय ना. एका इंजीन काय ना एका टोशन लायता एक पायप लायता आनी फुडल्या गाडयेक फिटींग करप. फुडल्या गाडयेक ही अशी हें करून हय एका हें घालता पळय पायप घालता टोशन पीन घालता आनी ते पायप ते फुडल्या गाडयेक लावप आनी ओडीत हळू मागीर ती ओडीत व्हरपाची. ती कितली फास्ट गेली म्हण कांय ना त्या पायपाक ती हें जायना न्हू मेळना तुका घसके पडना डायरेक्ट वचपाक मेळटा. सो देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून कळ्ळें परत एकदा. गोंयांतलो एकमेव रावण. हय एकमेव रावण आनी रावण करपी मनीस. रावण आनी नरकासूर करपी मनीस. म्हाका दिसता एकटोच मनीस गोंयांचो दोनूय करता न्ही. रावण ना म्हणटकीर. कितें बरें करूं कळ्ळें. तुमी पळयतात पासय कार्यावळ ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goaNewsUp.com. तूंय आमकां फॉलो करूं ना अजून म्हणसर जाल्या. युट्यूबाचेर बी इंस्टाग्रामाचेर सगळ्यांक घरच्यांक फ्रेंडांक सगळ्यांक सांगा. ओके पळयत रावत गोवा न्यूज.